ह्या वर्सा गोंयकारांची दिवाळी न्ही दिवाळे भायर सरपा आसा दिसता अशें म्हणत टॅक्सी ऑपरेटरांनी नाराजी व्यक्त केला। एका राती भितर मोपा एअरपोर्टार पार्किंग चार्जीस दुप्पट पटीन वाडले। पयलीं 80 रुपया पार्किंग चार्जीस आशिल्ले ते आतां डायरेक्ट 200 केल्या। तशेंच पिकअप चार्जीस 200 वयल्यान सोमते 250 केल्ल्याचो आरोप टॅक्सी ऑपरेटरांनी केला। आमी कायदो हातान घेवचे ना, कायदेशीर कितें आसा तेच करतले अशें टॅक्सी ऑपरेटरांचे म्हणणे। आपलो धंदो सारको चलपाना ह्या चिंतेन सगळे टॅक्सीकार आमदार प्रवीण आर्लेकर हांकां वचून मेळ्ळे। आमदारान तांकां आश्वासन दिला की ह्या संबंधान आपूण सीएमा कडेन उलयतलो। तेंचे खूब विशय आहा ते सॉल्व करूंक जाय। सीएमा कडेन आज वयतलो तेन्ना तुमी सीएमाक मेळटले। आनी दुसरो विशय म्हटल्यार हांगा मोपा लिंक रोड जो आतां उदकाळून जावपाचो तो केन्ना जावपलो? नेक्स्ट मंथ न्हू, ह्या म्हयन्यान जातलो। कोण येवपाचें आसा? तुमचो नितीन गडकरी येवपाचो। ओके। सो हे टॅक्सी जे आतां अचानक फीज वाडयला तेंचें तुमकां कितें म्हणणें आहा जीएमआरान? पळय जे फीज वाडयला आतां तो म्हणटा पळय फीज वाडयल्या ताका लागून हांवें तुका सांगलां आयज सीएमा कडेन वचपाचें डिस्कशन आहा। सीएमान ऑलरेडी आमकां टायम दिल्लो कितें 3-4 दिसां भितर किंवा कितें आहा तें सांगता म्हणून। आतां 3-4 दीस आतां आयज जाल्या आयज कितें आहा तें कळटलें फायनल तेन्ना तुका। ओके। आज एअरपोर्ट स्टार्ट जाल्यार 1.5 वर्स जाय दिले। स्टार्टिंगच्यान टॅक्सीकारांचेर हो अन्याय जायत आसा आनी हे आमचे टॅक्सीकार भाव आसा ते प्रामाणीकपणान जे कायदेशीर जी लढाई आहा ती लढपाक गेले। हालींच आमी सीएमाक मेळोन आयिल्ले, तेचेर विशय आसले आमचे जो गोवा मायल्स आसा कावंटर जो ॲप सिस्टमाचेर चलपाक जाय तो थंय ॲप सिस्टमाचेर ना चलतना गोवा मायल्स कावंटर बेजीस चलयता। दुसरी प्रत्येक टॅक्सीकाराक ताचे पयलीं कितें जातालें टॅक्सी मिटर लोक टॅक्सीकार हे कस्टमरा कडल्यान चड भाडें घेता पूण टॅक्सी मिटर बसयले। पूण आज आमकां थंयसर टॅक्सी मिटराचे जे जे ह्या हारुलान आहा ते मेळना, कमी पयशे मेळटात खुबशे। म्हणजे कावंटरवाले आपले कमिशन आमच्या हितून पयशांनी काडटा आपले। हो सगळो विशय आमी सीएमा कडेन घातलेले। सीएमान आमकां सांगलेले 3 दिसां भितर तुमकां कितें तें आपूण उतर दिता, तेंचे कडेन चर्चा करूं। ते उतर आमकां मेळोंकूच ना, मिटराचेय मेळोंक ना। गोवा मायल्साक कार्ड म्हणून आमी सांगताले तेचेरूय कितें करूंक ना। आनी आतां अकस्मात हांगा जी आहा पार्किंग आसली 80 रुपया आसली ती आनीक वाडयल्या। म्हटल्यार गोंयकारांचो टॅक्सीचो बिजनेस हो जीएमआर एकदम काबार करपाक सोदता। हातून आनीक कितें हें उरोंक ना, म्हणजे गोंयकारान टॅक्सीकार म्हणून रावपाचो ना। आतां एकूच हो टॅक्सीकार बिजनेस आसलो हो गोंयकारांच्या हातीन आसलो, बाकी सगळे घांट्यांनी आडायल्ले आसा। खंयचेच अशें कितें गोंयकारांक अशें कांय दवरूंक ना। आनी होय जर हें करूंक सोदता जाल्यार सरकाराचें खरें म्हणल्यार आमी सगळेच करपाक जाय, बरी काम करता। आतां सद्या कितले वाडयले सर तुमचे जे पार्किंगाक लागून येयला तुमी मेन? हय, पार्किंगाक लागून आमचे जे लोकल एमएलए आसा प्रवीण आर्लेकर हांचे कडेन सगळे टॅक्सीकार आयले की कायद्यान जर बेस्टेज वायब्रेट जावन कायदो हातीन घेवप बरोबर ना। आमचे जे कितें आमचेर अन्याय जाता हो आमदाराचेर कानार घालप, तातूंत जो बरो मार्ग आसा तो घेवपाचो अशें हेतून आमदारा कडेन आसले। कितले वाडयले सर टॅक्सीचे पार्किंग? 80 रुपया आसले आनी आतां 200 रुपया केले डायरेक्ट। 250 पटीन वाडयल्ले। हय, पण आतां तुमी मेळपाक येयला तुमच्या आमदारान कितें? सरकार हो तो जीएमआर आतां तो थोड्या दिसांनी 500 करपाचे आसा, पूण जीएमआराचे जर विचार पळयले जाल्यार तो गोंय सरकाराक हो काडीची किंमत दिना अशें जाता। म्हणजे टोटल जीएमआर कंपनी जे एअरपोर्ट आसा तेचेर आनी गोंय सरकाराचो कांयच हे ना, दबाव ना। म्हणजे तो कोणाची म्हाकाय सांगला की परमिशन घेवन मी हे पयशे वाडयता। फाल्यां 500 रुपया वाडयले जाल्यार बॅक सायडीन ताका म्हाका दुसरे गाडयो हाडपाचे आहा हे टॅक्सीकारांक काबार करून तेचो हेतू कितें आसा जीएमआर कंपनीचो हाचेर कांय हे प्रकाश पडना। तर कमीचे कमी 1000-1500 टॅक्सी तुमचे एअरपोर्टाचे मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्टाचेर इंटरनॅशनल एअरपोर्टाचेर हांगा 1.5 चलता, म्हणजे कलंगूटच्यान येताले भाव तेंची हॉटेलाची पिकअपां आसतली तांकांय मार न्हू। म्हणजे हो सगळ्याच टॅक्सीकारांक मार बसलेलो आसा। सगळ्याच टॅक्सीकारांक गोंय गव्हर्मेंट आनी जीएमआर कंपनी मिलीभगत जावन टॅक्सी बिजनेस हो सोदूंक सोदता अशें तेंचें जाल्लें आसा। आतां ते गोंय गव्हर्मेंट तेंचे बरोबर आसा
तुका GMRूच टॅक्सी बिझनेस सोपोवंक सोदता हे कळना पूण त्या खातीर आमी हांगा उलोवपाक आयल्ले MLA बट कितें सांगलां तुमकां लोकल MLA थिंगाचो ना अजून मेळोंक ना आतां मेळटले ओके टायम दिलो त्या टायमार सगळे भुरगे आयिल्ले आसा ओके बरेचशे कितें तरी भितर बरो मार्ग भायर पडटलो अशें दिसता ओके आनी जर ते आयकना जाल्यार तुमी कितें करतले फुडें स्टेप कितें घेतले आमचें गव्हर्मेंट इतलीं वर्सां BJP पेडणे तालुक्यान भरभरून वोटींग केल्ली आसा हय तरी आयकचे ना अशें आमी हें करिना आयकतले आमचें सरकार आमचें आयकतलें आमकां टॅक्सीकारांक न्याय दितलो इतलो आमकां विस्वास आसा आतां जर तरी आसतना GMR जर कमी करिना रेट जाल्यार GMR कंपनी गव्हर्मेंटाक आयकना अशें जातलें हेचेर स्टेप गव्हर्मेंटान घेवपाची टॅक्सीकारांनी कायदो हातीन घेवचो परत गव्हर्मेंटान तेचे कडेन विचारपाक जाय की बाबा हे तूं कित्याक करता खंयच्या कायद्यान करता तूं खंयच्या रुलान करता सध्या 200 रुपया केला 80 रुपया आहले ते 200 रुपया तेंच्यांनी पार्किंग चार्जीस केला आणि ते पिकअप चार्जीस कितले आसा ती 200 रुपया म्हणजे सगळेच वाडोवपाचें आहा हे जर म्हणजे कशें जाता एक चोरी जर कोणाक पसत गेली न्हय तो चोर चोरी करीत आसता त्या पद्दतीन GMR कंपनी हे स्टेप बाय स्टेप पयलीं 50 रुपया आहले ते 80 गेले 200 गेले आतां तो फुडें 500 रुपया करतलो म्हणजे आज जर ताका विचारूंक ना जाल्यार फुडें ताका कोण विचारचो ना न्हय म्हणजे तेचो मेन हेतू आसा वो लोकल जो टॅक्सी आहा जे गरीब भाव आहात जे खंय तरी एक सर्वीस मेळना जॉब मेळना म्हणून आज ग्रॅज्युएट जाल्ले भुरगे आसात इंजिनियर जाल्ले भुरगे टॅक्सी चलयतात खंय जॉब मेळना गव्हर्मेंट जॉब मेळना फाटले फावटी पुलीस भरती काडली कोणाक दिले सगळे राठोड आनी ते येल्लप्पा मुल्लप्पा सगळेच बसले गाठी फुडें तेंकां जॉब आसतले ह्या हेतून म्हणजे शिकून भुरगो बेकार रावचे परत टॅक्सी घेवन आनी गोंय जर सोंपयलो जाल्यार आनी उलोवन आनी कोणाचे राग व्यक्त करून काय आनी उपाय ना म्हणजे गोंयकारा कडेन आनी पेडणेकारां कडेन जो आतां मेन वेवसाय उरला तो फक्त टॅक्सीचो गोंयान खंय गेलो जाल्यार टॅक्सीचो एकूच बिझनेस उरला तेतूनय घुसल्यात हय आतां ते तेतूनय घुसल्यात तेतूनय ते झगडी करतात तेतूनय मारामारी करतात पयलीं ते ड्रायव्हर म्हणून दिले आनी आतां ते स्वता पात्रांव जाल्ले आसात पूण जो उरला जे पेडणेकारांनी आपूण सांबाळून दोन एकी करून जो दवरला तो काबार करूंक सोदता